बांबोळचे मोडून उडयल्ले 63 गाडे बांदून तयार आसात, पूण देड म्हयनो जालो पीडब्ल्यूडी हे गाडे गाडेकाराचे सुवादीन करपाक पळयनात. देखून परतून एक फावट गाडेकारांक मिडियाचो आदार घेवचो पडलो. आडमेळी जाता अशें म्हणत गोमेको मुखावयले हे गाडे मोडून उडयल्ले. सगळ्या गाडेकारांक पुनर्वसनाचें उतर दिल्लें. ते प्रमाण गाडे उबे जाल्यातय, पूण देड म्हयनो जावन गेलो तरी कलेक्टराचे सुवादीन ते अजून करूंक नात. देखून गाडेकारांची सोंशीकताय सोंपत येयल्या. आयकात डॉमनीक परेरा कितें सांगता तो. तुमी आमकां सदांच तुमचो पाठिंबो दिला, तुमचे प्रेस रिपोर्टरांनी आमकां. आतां आमी जेनवरीन लास्ट तुमच्या फुड्यान येयलेले, जेन्ना हे हो कन्स्ट्रक्शन थिंगा चलतालें तेन्ना. आमी आयज बांबोळे आहा. आयज प्रेसाच्या फुड्यान, तुमच्या फुड्यान येवपाचें कारण आहा आमकां, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट गोवोरमेंटान बरो बांदला आनी काय बरो दिसता, पूण तो अजून आमकां देड म्हयनो जालो हँड ओवर जायना. आतां कित्याक आमी येयल्या, लोक हिंगा सगलो हिंगा बसला. आतां पावस येवपाचो आहा. पावसान हेंकां सोंत्र्यांनी खंय बिजनस करपाचें तेणी? आमी एवरी डिपार्टमेंटान वचोन फॉलो अप करता. आतां लास्ट आमी पीडब्ल्यूडीन वचोन आमच्या चीफ सेक्रेटरी, आमचो प्रिंसिपल चीफ सेक्रेटरी हेका मेवले. तेका आमी सांगलें, आमचे मातशें कितें प्रॉब्लम आहा ते मातशें करा. आमकां हिंगा बरो आन्सर मेळोंक ना. देखून आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान गोवोरमेंटाक सांगूंक सोदता की तुमी इतलें आमकां बरें केलां, तुमी आमकां कन्सिडर केलां, काय बरो कॉम्प्लेक्सूय बांदला, शॉपांय बांदून दिल्या, पूण ते हँड ओवर कित्याक दिना? आतां देड म्हयनो जालो आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान हँड ओवर करून गोवोरमेंटाक. गोवोरमेंटान ही फायल, आमी जाणा की कलेक्टर आमकां हँड ओवर करतलो, नो डावट, पूण ही फायल मूव जावंक जाय न्हू. देड म्हयनो जालो आतां ती फायल, एक म्हयनो जालो ती फायल पीडब्ल्यूडीन आसा. आमची मागणी आहा, सगल्यांची मागणी आसा की आमकां बेगीन ते बेगीन आमकां रिहॅबिलिटेट करचें म्हणून. आनी आमकां आनी कांय ना. आमी सीएमाक, आमचे दोनूय एक्स एमएलएंक, प्लस पीडब्ल्यूडीन जे एकदम बरें काम केलां, कित्याक म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट जो पीडब्ल्यूडीचो पयलो रोड्स आं, not building, हो पयलो प्रोजेक्ट रोड्सांचो तो तो they have done it very nicely. पूण आमकां फकत आतां त्रास जाल्या की आमकां एलॉटमेंट दिवपाक त्रास जाता. आतां आमचो हो 11वो म्हयनो चलता. आतां दुसऱ्या म्हयन्यात जुनाचे 30 तारीख आमचे सगले गाड्या सगल्यांक काडलेले. तो आतां 30, दुसऱ्या म्हयन्यान आमकां एक वरस जातलें आनी आमी एक वरस जालें फॉलो अप करता. आनी आमी सीएमाकूय एप्रिशिएट करता की तेणें आमचे गरिबांचें सगळें आयकोन घेतलां. Under the leadership of Mr. Pramod Sawant, we have got this and we thank him. We thank both the MLAs and we thank the department, the head of the department, Mr. Uttam Parsekar, who was there. आमी वायट टायमान पासून तेका, जेन्ना काम स्लो जालेलें तेन्ना आमी तेका मेवल्या पासून वचोन आनी तेणें आमचे इमिजिएटली कॉन्ट्रॅक्टर सगळें थाऱ्यार घातलेलें. पूण आमचें एकूच आहा की जाय जाल्यार आमी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक पासून मेवतले, मिस्टर काब्रालाक, की आमकां मातशें हें पावसाचे पयलें दिवचें म्हणून. ह्या गाडेवाल्यांच्यो आनीकय कांय मागण्यो आसात ज्यो तांणी कलेक्टरा मुखार दवरल्यात. त्यो म्हटल्यार हांगा माल विकपा खातीर बसतल्या विक्रेत्यांचें वर्गीकरण करचें, तशेंच कांय नवे विक्रेत्यांनी अतिक्रमण केलां तांकां आवरचें. ते भायर कांय अनवळखी लोकांच्या नांवान ऑर्डरी येयल्यात खंय. हाचो अर्थ जेंचे गाडे नासले ते हांगा घुसखोरी करपाक पळयतात, तेंची स्क्रुटनी जावची. हेच्या पयलीं कलेक्टराकूय मेवले आनी आमी लेटरूय घालना कितें आमकां जाय. म्हणजे कित्याक आतां बिगनस जरी तर it's a big place, so सगल्यांक, फ्रूटवाल्यांक एके कडेन, गाडेकारांक एके वाडें, सो तें एक सांगलां. प्लस आमचो दुसरी मागणी आहा, हे सगले वेंडर जे बसल्या हिंगा, जे इलिगल वेंडर बसल्या सगले, ते रातचे ट्रक हाडून लायता, हे लायता, तेंकांय तुमी स्टॉप करचें म्हणून, कित्याक आमचो बिजनस इफेक्ट जातलो. आनी आनी एक मुद्दो आमी कलेक्टरा कडेन मांडला की जेन्ना ऑर्डरी काडलेल्यो कलेक्टरान, तितून थोड्यो अननोन ऑर्डरी आहल्यो. अननोन म्हणजे थिंगा बेश्टो स्ट्रक्चर आहलो आनी मारलेले. हिंगा चान्सीस आहा दुसरे कोण रिहॅबिलिटेशनान नासले ते इनवॉल्व जावंक शकता. ते आमी एक एग्जाम्पल दिलां आमी कलेक्टराक. सो डेप्युटी कलेक्टरान सांगलां, एज सून एज फायल येतली आम कडेन, then we will work on it. आनी तेणें मिटींग पासून सांगलेली आमकां नेक्स्ट विकान दवरता म्हणून, पूण फायल पावंक ना ते कडेन अजून. That's why we are following this file. File स्वता खंय आता? पीडब्ल्यूडी हेड ऑफिसान. मजगती, पीडब्ल्यूडीन बरे गाडे उबारून दिल्यात अशें गाडेकारांनी तांकां सर्टिफिकेटय दिलां खरें, पूण गाडयांनी अशे तरेन घाण पातळपाक लागल्या हेची पीडब्ल्यूडीन दखल घेवपाक जाय हेंवूय तितलेंच खरें. नाजाल्यार गाडेकार गाडे ताब्यात घेवचे आदीं किडी मुयोच गाड्यांचो ताबो घेवपाचो भंय आसा. गोवा 365 खातीर बांबोळेच्यान विन्संट रोजारियो.